नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज हांव तुमचे मुखार आणयल्या एक आमच्या गांवची फेमस कडी ती जावन आसा कोरी गसी या चिकन गसी। ही एक आमच्या गांवची ट्रेडिशनल रेसिपी आणि एक अपुरबायची तशेंच जेवताना दोन वंडशीत चड जेवया म्हणून बघची आणि एकदम रुचीबरीच आमची ही रेसिपी आज आम्ही आता सुरू करूया। ही रेसिपी हांवें 1 किल्या चिकनाच्या हिसाबार केल्या। हांगा खायलें तिल्लेशें तेल घालचें, तेल होऊन जाल्लेंच हांगा फ्लेम मिडियम दवरचो आणि हाका 10 तणबार आमनासर मिरसांग घालची। चड तिखसाण जायची जाल्यार कडयेक 4 मोठ्यो मिरसांगी घालच्यो। मिरसांग हांगा भाजून इल्लेश्यो फुलोवन आयलेंच हें कान आमी दुसऱ्या एका आयदनान घालून दवरचें। हाचे उपरांत हांवें हांगा 6 ते 7 म्हणसर गार्लिक फ्लेक्स, लसूण तशेंच हांगा एक व्हड सायजाचो पियाव हाचे सांगातात 3 ल्हान कुडके आले, 1 इंच आले म्हणून वेत तशेंच एक फ्रेश बेवाताळी घालून हांगा इल्ले त्याच तेलांत रोस्ट करचें। पियावाचो कलर इल्लो चेंज जाल्ल्यानच हाका एक व्हड सायजाचो टोमॅटो कट करून घालचो। सदांच जावन मंगळुरांत सिजनिंग टायमार टोमॅटो घालतात, पूण हांव हांगा वाटतना घालता। वाटतना घाल्ल्यान आळ्यानाची टेस्ट तशेंच कडयेची टेस्ट एकदम डिफरंट जावन भारी बरी रुचीक आसता। हांगा टोमॅटो इल्लोसो मोव जावन आयलोसो हें कान आमी एका प्लेटीन घालून दवरचें। आता त्याच कायलेर 1 टीस्पून म्हणसर हांगा जेवणचो तांदूळ घालचो, तशेंच 3 येळो, 5 चमचो म्हणसर लॉंग, 2 ल्हान कुडके तिखे साल, उपरांत हांगा अर्धे टीस्पून म्हणसर मिरयां हें घालून हांगा ड्राय रोस्ट करचें। फ्लेम हांगा मिडियम दवरल्यार जाता, पूण तांदूळ भाजून हांगा इल्लोसो फुटोन येता म्हळ्यार इल्लोसो फुलता व्हायट कलर जातल्यानच हें कान आमी सायडीन दवरचें। आता त्याच कायलेर हांगा 1/2 टीस्पून म्हणसर मेथी, तशेंच 1.5 टेबलस्पून म्हणसर कोरिएंडर सीड्स कणफेल, सांगता 1 टीस्पून म्हणसर हांगा जिरें घालचें। हाचे सांगता बडीशेप अर्धे टीस्पून, उपरांत हे सकट आयटम हांगा रोस्ट करचे। या वेळार फ्लेम लो टू मिडियम दवरचें। हांगा खंयचोय मसाला करपणातले बरी परमळ आयल्यानच हांगा कान आमी सायडीन एका प्लेटीन घालून दवरचें। उपरांत हांवें हांगा 1 वळे नाल्ल काडलेला, ह्यो नाल्ल हांगा ड्राय रोस्ट करचो। फ्लेम लो दवरचो कित्याक नाल्लांत हांवें इल्लेशें तेल सान भायर सरतालें, ते तुकून एकदम क्रंची जावंक सोदूय नाकात या करपूंक सोदूय नाकात। हाच्या वयल्यान हांगा हळदी पावडर घालचो अर्धे टीस्पून म्हणसर, हें घाल्लेंच हांगा फ्लेम ऑफ करचें। उपरांत ते सहून कायल्यांतूच हांगा ड्राय रोस्ट करचें। इन केस तुमकां ह्या कडयेक नाल्लाचो रोस घालून करूंक आसा जाल्यार ह्या वेळार अर्धे वळे नाल्ल घालचें आणि उरल्या नाल्लाचो रोस काडून तो मागीर लास्ट कडयेक घालचो। हाचे सांगता इल्लीशी आमटाण घालून हे सकट इंग्रेडियंट्स एका मिक्सर जारान घालून ताका इल्लेशें उदक घालून गंध वांटून काडचें। इन केस तुमकां ह्या कडयेक चड नाल्ल जाय जाल्यार हांगा 1.5 वळे म्हणसर नाल्ल यूज करूं येता। इट डिपेंड्स तुमी कडी खंयच्यान सेवतात म्हणून। इडली जाल्यार इल्लेशें मॅनेज जाता, पूण पोरी रोटी जाल्यार इल्लीशी क्वॉंटिटी कडयेची चड जायची पडटा। त्या टायमार नाल्ल इल्लो चड करून हे कडी इल्लीशी चड करची। ह्या मेजरमेंटाच्या हिसाबार तुमकां 1.5 किलो कोंबडा मांस रांदूंक जाता। आता आम्ही मांस उकडच्या प्रोसेसाक या। हांगा हांवें एका हांडयेंत 2 टेबलस्पून म्हणसर तूप तशेंच 1 टेबलस्पून म्हणसर तेल काडलेला। तेल ऑप्शनल, तुमकां तूप जायचे जाल्यार तूपच यूज करूं येत। हाका एक बारीक शिजल्लो एक व्हड सायजाचो पियाव घालून बरें करून भाजचें। पियावाचो कलर चेंज जाल्लोसो हाका हांव मॅरिनेट करून दवरिल्लें मांस घालून आसा। मॅरिनेट करचें ऑप्शनल, पूण तुमकां पसंद आसा जाल्यार तुमी मॅरिनेट करून दवरूं येता। हाका हांवें 1 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर तशेंच इल्लेशें मीठ घालून हें सकट प्रोसेस सुरू जावच्या पयलीं हांवें हांगा मॅरिनेट करून दवरिल्लें। मांस घाल्लेंच हांगा फ्लेम मिडियम टू हाय दवरून स्पुनांत हांगा बरें करून मिक्स करचें। हांगा मांसाचो कलर इल्लेशें धव्या रंगाक येवचे ते दोनसर आमी हांगा मिक्स करचें। उपरांत हांगा हाय फ्लेमार धांगणे धांपून एक बरो कोतकोतो येवच्या खातीर सोडचें। कोतकोतो येवंच आयल्यान हांगा मांस एक पिटीच्याक बरें उब येता, तशेंच हातूंत आसलें उदक आसा न्हय तें सुटता। ताचे उपरांत आमकां अंदाज जाता कितलें आमकां मसाल्याचें उदक घालूं येता म्हणून। धांगणे काडून जाल्या उपरांत हांव हांगा 3 टेबलस्पून म्हणसर वांटून दवरलां आळ्यान घालून आसा। ओके, थोड्यांनी म्हाका आदले फावटी क्वेश्चन विचारलें पयलें कित्याक इल्लेशें आळ्यान मागीर पुरा घालचें म्हणून।
अशें पयलें इल्लेशें आळ्यान घाल्ल्यान मांसाची पडी उकडटना तें आळ्यान आवडटा तो बरें फ्लेवरेबल जावन उकडटा. सेकंडली पयल्यांत पुरो आळ्यान घालून आमी मांस उकडोवंक दवरल्यार आमचें आळ्यान आडटा ताचे उपरांत कन्सिस्टन्सी खातीर आमकां चड उदक घालून करचें पडटा. ताच्या बदलाक इल्लेशें आळ्यान घालून मांसाच्यो पडयो पयलें फ्लेवरा खातीर उकडचें उपरांत आमकां कितलें जाय तितलें आळ्यान घालून वोदोळ कन्सिस्टन्सी चेक करून घालचें. हाचे सांगता हांव हांगा 2 बटाटे घालून आसा. बटाटे ऑप्शनल, तुमकां जाय तर घालूं येता, अदरवायज स्किप करूं येता. पूण बटाटे घाल्ल्यान ही कडी बरी दाट आसता आनी एकदम रुची बरी जावन आसता. सडाव जावन आमची मंगळूरकारांक कोरी गसी या चिकन रोस कडी खंयची करतना इल्लेशे बटाटे घालतात. तांकां ही रोस ऑलरेडी गोट आसा. हाचे सांगता इल्लेशें हांव मीठ घालून मांस उकडोवंक दवरता. ह्या वेळार फ्लेम तेकशें लो टू मिडियम दवरून धांगणें धांपून आमी मांस उकडोवंक सोडचें. म्हज्या चॅनलाक तुमी कोणी येदोळ सबस्क्रायब करूना जाल्यार दयाकन सबस्क्रायब बटनाक क्लिक करा. तशेंच नोटिफिकेशना खातीर बेल आयकनाक क्लिक करा. एक 10 मिनिटां उपरांत हांव हांगा धांगणें घालून चेक करता. मांस उकडलां गे तशेंच बटाटे उकडला गे म्हणून पळोवचे खातीर. उपरांत हांगा उरिल्लें आळें आसा न्हय हें हाका घालचें. चिकनाचें उदक बरें सुटलां. त्या देखून हांगा आळें घाल्या उपरांत एक पटेच्याक बरें मिक्स करचें. उपरांत कितलें दाट या पातळ जाय तें पळोवन आमी हांगा आळ्यानाचें उदक घालचें. आळ्यान घाल्या उपरांत मांसा सांगता हें आळ्यान बरें मज जमच्या खातीर हांगा फ्लेम लो दवरून एक बरो कोतकोतो हाडूंक आसा. हाय फ्लेम या फास्ट उजार दवरून कडी कोतकोतो हाडूंक वचनाकात. त्या तळा आमची फ्लेवरेबल कडी जायना. त्या देखून फ्लेम लो दवरूनच आमकां हांगा एक बरो कोतकोतो हाडूंक आसा. हाचे सांगता मीठ पावलां गे म्हणून परतून एक पाटी चेक करून मीठ घालचें. ही एक एकदम रुचीभरीत आमच्या मंगळूरांची स्पेशालिटी कडी जावन आसा. ही करूंक बारीस सुलभ, चड वांट ना, इवन बिगिनर्स बी करूंक जाता. तुम्ही एक पटी ही कडी घरा ट्राय करा आनी म्हाका तुमची फीडबॅक कमेंट बॉक्सान कळसिया. 5 तावन 8 मिनिटां म्हणसर हांगा हांवें लो फ्लेमार मांसाक कोतकोतो हाडूंक दवरलो. बरो कोतकोतो आयला तशेंच मांस हांगा बरें उकडलां. हांगा आमची कोरी गसी चिकन करी तयार जाल्या. कोणाक म्हणी हांगा कोकोनट मिल्क या नारळाचो रोस घालूंक आसा जाल्यार ह्या वेळार हांगा नारळाचो रोस घालून फ्लेम लो दवरचो. सिर्फ 2 मिनिटां खातीर एक बरो कोतकोतो हाडचो. ही आमची एक ट्रेडिशनल चिकन करी जावन आसा. ह्या ट्रेडिशनल करीक आमी ट्रेडिशनल वेत गार्निश करया. हाका हांवें हांगा 2 टेबल स्पून म्हणसर तूप काडून ताका इल्लोसो पियाव तशेंच इल्लोसो करी लिव्स बेवा पालो घालून हांगा फोडणो दिला. फोडणो दिल्ल्यानच हांगा फ्लेम ऑफ करचें. उपरांत धांगणें धांपून हांगा अर्ध्या घंट्याक मिनिमम म्हणी बंद करता दवरचें. उपरांत तुमकां कशें जाय तशें सर्व करचें. हांवें तुमकां पयलें सांगिल्ल्या प्रकार हें इडली सांगता एन्जॉय केला. तुमी इडली या शेवयो या कोरी रोटी वट्ट एन्जॉय करा. बरो आसता. आयचो व्हिडिओ तुमकां सर्वांक पसंद आयलो म्हूण पसंद आयल्यार दयाकन लायक बटनाक क्लिक करा. तशेंच ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्यांक कुटुंबादारांक सेरेदारांक फॉरवर्ड करूंक बिलकुल विसरनाकात. वी कॅन सी येता नव्या रेसिपी विथ यू. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.